सगळ्यांक पयले सुवातेर मागीर म्हाका नमस्कार. मायली पब्लिकेशना वतीन आयज एक पुस्तक उजवाडा येवचें आसा आनी ते खातीर आमी हांगासर सगळीं एकठांय जाल्लीं आसा. आमच्या आयच्या ह्या पुस्तक सुवाळ्याचो मुखेल सोयरो आमचे मोगाचे कुडचडे मतदारसंघाचे आमदार निलेश बाब काब्राल, तशेंच कुडचडे नगरपालिकेची वायस चेअरपर्सन योलंडा पेरेरा, आमचे बिझनेसमॅन आल्शिन बाब फेर्नांडीस, आमची समाजसेविका फ्लोरी पेरेरा, आमचो मास्टर शेफ स्टॅनली, तशेंच समाजसेविका रोजिता हांगासर एकठांय जाल्ले हांव आनी हेर सगळ्यांक तुमकां मागीर मोगाचो येवकार. सुविचारांचो फेणो हें पुस्तक उजवाडा येवचें आसा. त्या खातीर हांव मागतां आमचो आमदार निलेश बाब काब्राल हाचे लागीं ह्या पुस्तकाची उजवाडणी करूंक. आज एडविन बाब फर्नांडीस जो आमचो एक बरो बरोवपी हा, म्हाज्या हातीन कितलेशे बूक ताणें रिलीज केले. आयच्या दिसाक हांव ताका परबी भेटयता की हो नवो पुस्तक तेजो सुविचारांचो फेणो हो पुस्तक आमच्या सगळ्यांच्या हातीन ताणें आज इनॉग्रेट केला. एडविन बाबाचे लेखी बरयता पळय काय बरी आसता आनी ताका खुबशा लोक तेजे जेन्ना बरयता आनी ते वाचता ताका लोकांक आवडटा. हांव ताका चड उलयनासतना ताका यश आवडयता आनी ऑल द टायम जे तेजे विचार आसता बरोवपाचे तशेच विचार हाडून खूब आनी पुस्तकां ताणें रिलीज करची. ताका आनी ताजे फॅमिलीक सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा. कित्याक फॅमिलीक मेन कित्याक ताका टायम दिता बरोवपाक पुस्तक आनी आपणाचे विचार मांडपाक. सो आय विश हिम ऑल द बेस्ट आनी आमचे सगळे वाटेन ताका ऑल द बेस्ट आनी कॉंग्रेच्युलेशन. फादर हांव एडविन बाबाक परबी दिता. हें 14वें पुस्तक तेणें उजवाडार हाडलें प्रसाद सुविचारांचो फेणो. तशेंच तेजे फॅमिलीकूय परबी दिता आनी अशेंच करून तेणें जायतीं पुस्तकां हाडल्यात आनी आमच्या मुखार दवरता. जायतीं वाचून बरें तें मेळटा. सो ताका लागून हांव ताका कॉंग्रेच्युलेट करता आनी अशेंच मुखार आनी जायतीं पुस्तकां काडची म्हणून मागता.